भितर घेता. आतां पयलीं लायटीची प्रॉब्लेम जाल्ले. लायट 2-3 वरां लायट नासलेली. ते लायट तेमी करेक्ट केली पूण मागीर तेंचे भितर फ्लॅटाक भितर कितें शॉर्ट सर्कीट जालें. आतां आमच्या लोकांनी कितें करपाक जाय? समज कोणी समज फ्लॅट बंद करून भायर वयता जाल्यार सदांच मेन ऑफ करपाक जाय, कित्याक ऑटोमेटली एसी चालू जाता. तेंची एसी चालू जाल्ल्यान ऑटोमेटली ती एसीचें शॉर्ट सर्कीट जालें. शॉर्ट सर्कीट जावन सगळो उजो लागलो. सो फ्लक्च्युएशन आशिल्लें लायटीचें? रातचें फ्लक्चुएशन आसलेलें अशें ते म्हणटा की लायनमॅन सकाळच्यान लायटीवाले जे काम करताले आहा तें काम करून गेल्ले, ताका खातीर शॉर्ट सर्कीट जाला म्हणटा. कित्याक रावूं शकता की लायट न्हू ती, कांय सांगपाचें. कितल्यांक इन्सिडेंट हो? जवळ जवळ 3:30 हे उजो लागलो तो. तो सायडीचो तो गांवकर आहा पळय, तेणे मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो दिसता. ना, सोसायटीचो चेअरमॅन आहा पळय लोटलीकर, तेणी सोसायटीक फोन मारलो. ताका फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो. त्यानंतर फायर ब्रिगेड 10 मिनटां भितर फायर ब्रिगेड येवन तेमी लोकांक सगळ्यांक पयलीं सकयल काडले आनी त्यानंतर चालू केलें. तेन्ना बरो रिस्पोन्स, बरें अजून कंप्लीट जालें काम, बरें जालें. मॉर्निंग एक आमकां फोंडा फायर स्टेशनार कॉल येयल्ले की बिल्डींगे फ्लॅटाक उजो पेटला, शांतीनगर, कुतरकर नगरी. इमिजिएट आमी पॉयंटार येयले जाल्यार पयलें बिल्डिंगेन की फिफ्थ फ्लोर एक बांदोडकर हांचो एक अनयूज फ्लॅट, बंद फ्लॅट, तातूंत धुंवर भायर सरतालो. जेन्ना आमी डोर ओपन केले पयलें ती फूल डार्क आहलें, फूल स्मोक एक्झॉस्ट जातालो फूल भितरल्यान. इमिजिएटली आमी बी ए सायड घालून भितर गेले, पयलें की सगळ्या रुमांनी धुंवर भरलेलो आसा आनी एक रुमान उजो पेटा, बेडरुमान. इमिजिएटली आमी फायर ब्रिगेड ऑफिसीक स्टार्ट केली. सद्या उजो ऑलरेडी बंद केल्लो आसा. जो हिटा खातीर स्मोक येता तो सद्या आमी रावन क्लियर करता. कितें लॉस बीन कशें कितें? लॉस म्हणजे टोटल फ्लॅट तेंचो कितें जाला की सगळें एसिसान हें जाल्लो आसा, सगळें धुंवरान कार्बन सगळें तेंच्या फ्लॅटाचेर फूल पेंटाचेर पडोन जे तेंचे एक हावज होल्ड आयटम आहा ते सुद्दां सगळे हें जाल्ले आहा, खराब जाल्ले आहा सगळे. Cause of fire, cause of Double bedroom, double bed. म्हणजे कॉज ऑफ फायर कितें कळ्ळां, कॉज ऑफ? फायर म्हणल्यार कितें, कालच्यान ती म्हणटा कितें फ्लॅटाचे बाकीचे जे ओनर आसा, बिल्डिंगेन जे रावता लोक, ते म्हणटा कालच्यान इलेक्ट्रिकल फ्लक्चुएशन जायत आसलें. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटूय पॉयंटार येयले पूण तांकां तो फॉल्ट मेळना आसलो कितें तरी. सो काल एक मोबायलूय कितें डॅमेज जाला, चार्जिंगेक लायल्लो तो. आनी आयज सकाळी ही घटना घडल्या. तो जो फ्लॅट बंद आसलेले फ्लॅटार हें सगळें. ओके.